magagalaw langit ko. Mo'y mababa manilutan ang iyong idot niya. Adiada anisodason mo'y Bogdo siya vera ang Diyos kanya ang cipasusay ba Jesu lalima Bogdo Francis siya vera ang cipasus Jesu lagi Bogda Francisca vera ang cipaso Jesu lagi winodigo. Bogda Francisca vera ang cipaso Jesu lagi Bogda Francisca vera ang cipaso Jesu lagi winodigo. Bogda Francisca vera ang cipaso Jesu lagi winodigo. Bogda siya vera ang Diyos kaya ang cipasusay ba Jesu lagima. Bogda Francisca vera ang cipasus Jesu lagi Bogda Francisca vera ang cipaso Jesu lagi winodigo. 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 Mo'y magagalaw
sekarang amci pasal saya Yesus lagi Dr. Francis Xavier amci pasal Yesus lagi Binoniku Dr. Francis Xavier amci pasal Yesus lagi Binoniku Dr. Francis Xavier amci pasal Yesus lagi Dr. Francis Xavier amci pasal Yesus lagi Dr. Francis Xavier amci pasal Yesus lagi amci pasal Yesus lagi Binoniku Dr. Francis Xavier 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 amci pasal Yesus lagi Binoniku Terima Bapa Hari Buddha Hari Bori Bodnya Hari Xavier amca saya amci pasal saya Yesus lagi Dr. Francis Xavier amci pasal Yesus lagi Dr. Francis Xavier amci pasal
फ्रांसीस शावेरा आमचे पासून जेजू लागीं विनोदी कर. फ्रांसीस शावेरा आमचे पासून जेजू लागीं विनोदी कर. फ्रांसीस शावेरा आमचे पासून जेजू लागीं विनोदी सोर्गीच्या मोगाळ बापा, भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, तुझे हत्यार करून आमच्या लोकांक बावतिस्माचें देणें दिवंक तुवें धाडलोय. देखून आमी संतोसतांव आनी तुका काळजांतान आर्गां दितांव. आमच्या बावतिस्मान तुजें जिवीत आमकां तुवें दिलाय. बरचो बर भावार्थाचें बी आमचे तांय तुवें वपलाय. आमचो भावार्थ वाडोय आनी घोट कोर. तुका चीत दिवन तुज्या पवित्र आत्म्या कडेन एकचारान जिवंक आमकां शिकोय. आमच्या भुरग्यांक भावार्थान कशें वयर काडचें तें आमकां कळय. आमच्या देखीवन चालीन आनी प्रयत्नान तुज्या पुताची वळख हेरांक दिवची उर्बा आनी उमेद आमकां भोगूंक आदार दी. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, बरी आमकांच खर्चून पेल्याच्या बरेपणाक वावुरचें उदार मोन आमकां दयाय करून दी. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, ह्या संवसारान तूं देवाचें हत्यार जालोय. देवाची खेरीत मजत तुजे सवें आसलेली आनी जायत्यांक देवाचो आदार मेळोसो केलोय. तुजी मोवाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय. आमचें जिवीत तुका उक्तें करता. आमचे जिवितांतले कोश्ट आनी दूख, पिडा आनी खत तुजे मुखार हाडटा. आमच्या गोरजांक तूं पाव आनी आमचे पासत देवा लागीं तूं माग. हे घडये ह्या म्हज्या गरजा पासत देवा लागीं विनंती कर. इल्लो वेळ शांत रावचें. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, देवाच्या मोगाचे वेंगेन थावन केदीच पयस वचूंक आमकां सोडी नाका. भावार्थाक आडवेच्या वस्तूक बळी जावंक दिवं नाका. जेजून दाखयल्ले वाटेन चलूंक आदार दी. ह्या संवसारी पयण्या उपरांत तुज्या सांगाता देवाच्या राजान साशणीक जिविताचें भाग आमकां मेळोशें कर. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजें कशी सारकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटीक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलाल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां वगोस आनी आमकां टायणीक पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे टाय आसा. वस्तरे मध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. बागीन दे देवाचे माये, आमी आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनशा वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां सदां सदां. प्रार्थुया. हे देवा, भाग्यवन सा फ्रांसीस शावेरा वरी तुज्या नांवाची वळख आमी जोडूंक तुवें फावो केली. भाग्यवन जिणेन चड आनी चड वाडोवंक तुज्या शासनाचे मोहिमेचो समारंभ आमी चलोसो आनी तसो तो चलोवच्याक भाग्यवन जिणेन आमी आनिकूय वाडोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. परिशदेचे मागणें पवित्र आत्म्या
तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. तुजे मुखार हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बिराड कर. आमची पावलां चलून व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलूं आमकां शिकय. आमी असक आनी पातकी आमकां घुस्पा गोंदळा सापडू दिवं नाका. नेणारपणा आमच्या कळण्यांचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका. तुजे सवे आमचो एकचार दिसूं अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलोवंक सतत सरशिल्लीं कडसोरां जावं आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावू. हें सगळें आमी तुजे लागीं मागता. तूं जो सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय. सासणांक सासणां. आमेन. पवित्र मिसांत भक्तीन वांटो घेवंक आनी याज्ञिकाक येवकार दिवंक आमी सगळीं उबी रावया. गायन क्रमांक 12, पान क्रमांक 24, हिम नंबर 12, पेज नंबर 24. शांतीच्या बापासा सगळी एकूण जावच्या आमकां आपूण हाडल्यान देखून गायता. एकलोच आमचो स्वामी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बाबी, एकलोच आमचो देव, एकलोच आमचो स्वामी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बाबी, एकलोच आमचो देव. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. तुमकांय देव बरी सांज दिवं. आयज केरीज भाशेन आमी येवकार दिया फादर एलेक्स डेमेलोक आनी जायतीं जाणांचे काजार जाल्यान आनी तांची आवय बापूय तांकां सारकी वळखता आनी फादर हांगा जायते फावटी येवन गेला. गेल्या फेस्ताकूय आमचेशें आसलो. देखून तुमच्या नांवान फादर एलेक्साक केरीज भाशेन असो माये मोगाचो येवकार. आनी सुरवातेकूच म्हणटा फादर देव बरें करूं. इतलो बिजी आसुनूय तूं आमचे मदें आयलाय. आमचे पासत मीस भेटोवच्याक आनी देवाचें उतर परगडच्याक आनी अदीक करून इल्लीशी सिनोडाचेर माहिती तातूंत घालतले म्हूण आमी आशेता. आयुश्या मिसाची इंतेन्सावा हे भाशेन युरोनोविसाच्या आत्म्याक मीस वेळिता ताची भयण आपल्या कॉंग्रिगेशनान ओकेसा वासाच्याक मीस वेडयता. सेनेंच्यो सिस्टरी मेरिलीन सेबेस्टीन मेंडोसाच्या जल्माच्या दिसा देवाचे उपकार आठोवंक मीस वेडयता ताची मायपाय. कॅथलीन कायतान मेंडिसाच्या जल्माच्या दिसा देवाचे उपकार आठोवंक मीस वेडयता रोजारीन फ्रांसीस सोज. आनी भाग्यवान फ्रांसीस शावेराच्या मानाक देवाचे उपकार आठोवंक मीस वेडयता कोसू जुसे डिसोसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सुरवातेची उतरां. आपुरबायेच्या भयणी भावांनो, आमच्या पाप सायबान पात्रीस केरेदे बापायच्या काळजा सारकें ही आपोस्तोलीक चीट
बरोवन भाग्यवन झुजेचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार हाडलें. एक बापूय कसो आपल्या कुटुंबाक कशे परी ताणें आमोरीस लेतिसिया कुटुंब केलें हें ताच्या गुणांतल्यान स्पश्ट करून दाखयलें. भाग्यवन झुजे खूब दयाळ आनी मोगाळ बापूय जालो. जाणें देवाचे येवजणेक विश्वासी रावून ओगीपणी आपली जबाबदारी पाळून आपलें कुटुंब मोगाचो फळेर केलो. आमच्या आई बापायनी आनी कुटुंबाच्या दर एका वांगड्यांनी आसा ती जबाबदारी पाळून आपल्या गुणा उदेशी आपलें कुटुंब मोगाचें दारजोणें करूंक कृपा आनी बळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परिवांट घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सगळीं सांगाता. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच हांव कुवार मारयेक सगळ्या देवदूतान आनी भोगतान आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां साशणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा आख्खे तुजे पोरजेचो वडील जावंक आनी उतरान आनी देखीन तिका चलोवन व्हरूंक आनी उर्बेन तिची सेवा करूंक भाग्योन फ्रांसिसाक तुवें विंचून काडलोय. तांचे विनवणेन तुजे पवित्र सभेच्या गवळ्यांक आनी ताचे आदीन केल्ल्या हिंडाक दोयालायन सांबाळ आनी शासनाचे सोडणेचे वाटेन चलोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासना. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटवेले वाचप. त्या पासत हांव सोम्याच्या एकवटांत आतां बणकोणीत पडलो. तुमचे लागीं प्रार्थून मागता. तुमच्या आपोवण्यांक सोंपता तसले तुमचे जिवीत जावन दी. सदांच खालती जायात. दुलोप आनी सोशणिकायेची एकामेकाक मोगान सोसात. देवाच्या आत्म्यान तुमचे मोदें एकवट रचून हाडला. तर आतां तुमकां एकठांय दवरता ती शांती सांबाळूंक जाता तितलें करात. तुमी सगळीं एकूच कूड घोडटात. सगळ्यांक एकूच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा. तशेंच तुमच्या आपोवण्यांक एकूच भरवंसो आसा. आमचो स्वामी एकलोच, एकूच आमचो भावार्थ,
एक आमचें पवित्र स्नान, देवूय एकलोच सोगोटा सर्वांचेर अधिकार चलयता तो, सोगोटा सगळ्यांक उदेशी आपलें काम करीत आसा तो, आनी सोगोटा सर्वा सोवे ठिकाण करून आसा तो, आमा सोमेस्तांचो बापूय. देवाचें उतर. देवाचे उरूपकार. जबाबगीत गायन क्रमांक 66 पान क्रमांक 53, हिम नंबर 66, पेज नंबर 53. आमी सगळीं शुभ वर्तमान आयकूंक उबी रावया. गायन क्रमांक 104 पान क्रमांक 74, हिम नंबर 104, पेज नंबर 74. Always for us, so it's always for us, so it's always for us, so it's always for us. Udramove, utochive, Deva tuja, usogatle, Beliagasa, Zagoidele, Novia Shiva, Devodele, so it's always for us, so it's always for us, so it's always for us, so it's always for us. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. मातयेवा प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ते वचना फुडें आवचितूच एक देवदूत जोसेक स्वप्नान दिश्टी पडलो. ताणें म्हणलें, उठ, बाळकाक आनी ताची आवय घे आनी इजिप्ताक पडोवन वच, आनी हांव सांगी पर्यंत थंय राव. तर हेरोद बाळकाचो जीव काडूंक ताची सोद करचो आसा. जोसे उठलो आनी बाळकाक आनी ताची आवय घेवन तेच राती इजिप्ताक पडोवन गेलो.
आनी एरोत मोरोसोर थंय रावलो. इजिप्ताक तावन मोशा पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्परा परवा देवा उद्देशीं सांगलेलें उतर पाडोन येवचे खातीर हें घडलें. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या प्रितीच्या भयणान बाबांनो, आयच्या नोवेनाच्या दिसा आमी आमच्या कुटुंबाचेर नियाळ करता आनी तुमच्या विगारान म्हाका हें नोवेन दिलां घडयेक. हांव कुटुंबीक समितीचेर वावर करतां, देखून म्हाका दिसता तोच तेचो हेतू आसतलो. आनी हे वरोस पापसाहेब आमकां आमोरीस लेतिसियाचें वरोस सोंभ्रोमोंक आपयतालो. थोड्या दिसांनी तें काबार जाता आनी 5 वर्सां ह्या अपोस्तलीक चिटीक जातात. आनी त्या निमित्तान आमकां जोण एकल्याक पापसाहेबाचो उलो आसलो. आमी सोमेस्तांनी आमच्या कौटुंबीक जिविताचेर नियाळ करचो. आमी जर आमच्या ह्या समाजान, आमच्या समुदायान, आमच्या खाजगी जिवितांत नदर मारली जाल्यार आमी पळयता ह्या संवसारान जर कितें चड करून ताचेर बदल जाला, अजिवोस आमकां दिसता की ज्या वरवीं जायती उत्सांबळय आयल्या, तें जावन आसा कुटुंब. कुटुंब ह्या आधुनीक संवसारांत सगळ्यान अशी एक वोस आमकां नियाळ करूंक जाता जी जायत्या वेगवेगळ्या गोश्टींक लागून अफेक्ट जालेली आहा, ताचेर प्रभाव पडलेलो आहा. कित्याक ताचे भितर आमी सगळीं मनशां रावता. दुसरी वस्तू ह्या समाजान ताचो बदल जाला खरो, इतल्यो आमकां ताचो प्रभाव पडना. पूण जेन्ना कुटुंबीक जिविताचेर ह्या आधुनीक संवसारांत प्रभाव पडटा तेन्ना ते जोण एकल्याक आमकां लागू जाता. आमी पळयता ह्या संवसारांत कुटुंबांचेर जायतीं आव्हानां आयलेलीं आहात. आमी पळयता आमची कुटुंबां धाकटीं जालेलीं आहात, धाकटीं जायत गेल्यान. तांकां म्हणटा हांव नॅनो फॅमिलीज, मायक्रो फॅमिलीज. म्हटल्यार आदल्या काळार जायतीं भुरगीं जल्माक एका कुटुंबान येतालीं. आतांच्या दिसांनी चड भुरगीं जल्माक हाडूची न्हय म्हूण सरकार आमकां प्रोत्साहन दिता. त्या भायर जायतीं जाणां हालींच्या दिसांनी भुरगीं जल्माक हाडल्या उपरांत तांचो परामोस करूंक चड जावचो ना आनी आसलेल्या भुरग्यांक बरें तांचेर दुडू खर्च करचे पासत, तांकां बरें शिक्षण मेळचें पासत आमी आमची कुटुंबां धाकटीं करीत चल्ल्या. आमी पळयता मिडियाक, हे प्रसार माध्यमांचो जायतो प्रभाव आमच्या कुटुंबाचेर पडला. आमचें जिवीत मोबायलाचेर, टॅलिविजनाचेर आनी वेगवेगळ्या गॅजेट्साचेर अवलंबून आहा. जर आमचें मोदें जर इंटरनेट ना, जर आमचें इंटरनेट डेटा कार्ड काबार जाला जाल्यार जायती उत्सांबळाय आमच्या जिवितान येता. जर टेलिविजन चलोना जायत, इलेक्ट्रिसिटी गेल्या जायत, आमचो जीव वयर खाला जाता. त्या भायर आमचो वावराचो सगळो जी मांडावेळ पयले भाशेन आसलेली, आमचो एक स्पेसिफीक टायम आसलो, सकाळथान सांजे पर्यंत आमी वावर करतले. आमी आतां पळयता आमी दीस आनी रात वावर करून चड आनी चड दुडू आमचे लागीं कशें येतले ताचेर नियाळ करून आसा. जाल्यार आयज आमच्या कुटुंबाचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार आमी वळखून घेता की प्रत्येक मनशा सोबे आमकां कितें फायदो जातलो. इट्स अ कन्झ्युमरिस्टीक एटिट्यूड. म्हाका तुजे लागसून कितें फायदो आहा, म्हाका जाल्यार तुजे लागसून कांयच फायदो ना जाल्यार म्हाका तुजे जिवितांत तुका म्हाज्या जिवितांत कांयच वालोर ना. आनी देखून
ह्या संवसारांत आमी फकत युटिलिटेरियन कसो म्हाका उजार करूंक जायत मनीस ह्या मनशाचो वापर म्हज्या जिवितान कसो जायत हेचेर आमचें ध्यान मन दवरून आमचें जिवीत आमी चलयता तर ह्या सगळ्या परिस्थितीन केन्ना केन्ना म्हाका कशी म्हजी करमणूक जायत म्हाका कशी खुशालकाय मेळत आनी देखून आमी हेडनिस्टीक लायफस्टायल म्हटल्यार म्हाका फकत म्हाजेंच पडलां म्हाका कशी खुशालकाय मेळटली म्हाका कशें रिलॅक्स जावंक मेळटलें इतलें पळयत मनशां आपलें कुटुंबीक जिवीत जियेतात आनी हालींच्या दिसांनी एक नवें आव्हान आमच्या मुखार आहा आनी तें म्हटल्यार ह्या कोरोना महामारी वरवीं जायती कश्ट आनी दूख जे कुटुंबांनी अनुभवल्यात कित्याक ही 1.5-2 वर्सां कुटुंबान आमी एकठांय रावल्या उपरांत घोवा आनी बायलेक आतां एकठांय रावल्या उपरांत ती एडजस्टमेंट करूंक एकामेकाक सोजमून घेवंक रावंक जायना आनी देखून जायते घटस्फोट वाडत चल्ल्यात चीन सारक्या देशांत चायनाक 200% घटस्फोट वाडल्यात आनी भारत ताका अपवाद ना भारतांत देखून जायतीं कुटुंबां आयज एकठांय रावंक आमकां बरो सुयेग आसलो खरो देवाचें आमकां एक बरें देणें आसलें खरें पूण जेन्ना आमी एकठांय कुटुंबांत रावंक लागल्या चड आनी चड आमी वेळ एकामेका बरोबर सारल्या उपरांत आतां आमकां त्या मनशांचो खांठाळो येवंक लागला प्रितीच्या भयणान भावानो ही वस्तुस्थिती हा हें वास्तव हा आनी हें आमकां आमचे दोळे बंद करून बाजूक दवरूंक जायना कित्याक आमी सगळीं ह्याच कुटुंबांत रावता आनी ज्या कुटुंबान ही सगळीं आव्हानां आहात त्या कुटुंबाक आमकां पर्याय ना म्हणजे म्हाका जर कुटुंबांत रावंक नाका जाल्यार हांव वचून दुसऱ्या सुवातेर रावंक सोदता जायत जाल्यार म्हाका दुसरो पर्याय ना इट इज इंडिस्पेन्सिबल टू स्टे समवेअर एल्स अदर दॅन फॅमिली फॅमिलीक बाजूक काडून आमकां हॉटेलांत रावंक जायना फॅमिलीक बाजूक काडून आमकां रिसॉर्टांत रावंक जायना फॅमिलीक बाजूक काडून हाजिलान आमकां रावंक जायना आमकां फामील भोव गरजेची कित्याक मनशाक देवान ह्याच फामिलीन जल्माक हाडला ह्याच फामिलीन आमकां नांव मेळटा ह्याच फामिलीन आमी ल्हानाची व्हड जाता ह्याच फामिली वरवीं आमकां समुदायाची जिवितांत प्रवेश मेळटा ह्याच फामिलीन आमकां आमी जिवीत कशें जियोंक जाय ताचे शेगूण आमकां शिकोवंक मेळटात ह्याच कुटुंबान म्हाका सुरक्षितता मेळटा ह्याच कुटुंबान म्हाका हांवें चूक केली जाल्यार पेकोवणी मेळटा ह्याच कुटुंबा वरवीं म्हाका म्हज्या जिवितान खरी दादोसकाय मेळटा असलें महत्वाचें फामिलीचें जिवीत आमकां देवान दिलां जाल्यार खूद देव ह्या कुटुंबान जल्माक येवन आमची कुटुंबां संस्कारीत करता आनी ह्या आपल्या जल्मा वरवीं जो जल्म आमी आतां एका म्हयन्या उपरांत सोंपरमतल्या ह्या आपल्या येण्या वरवीं आमकां दाखोवन दिता की तो देखून एक कुटुंबाचें जिवीत जियेता प्रितीच्या भयणान भावांनो जर देव आमचो त्रैक्याचो देव जर आपलो कुटुंबीक जिवीत जियेता आनी जेन्ना मनशाची सोडवण घडोवच्या पासत आपूण खूद एका कुटुंबान जल्माक येता जाल्यार आमी आमच्या जिवितान देवा सोवें इतली आपुरबाय कुटुंबा विशीं तो दाखयता जाल्यार आमी आमच्या खाशा जिवितान ह्या कुटुंबा सोवें कितली आपुरबाय दाखोवंक जाय आनी जर हें कुटुंब इतलें म्हत्वाचें आहा जंय हांव जल्माक येता हांव वाडटां आनी हुंयच म्हाका खरी दादोसकाय आहा जाल्यार हांवें ह्या कुटुंबाक साठी वो कुटुंबीक जिविता साठी कितें वावर केला आमी घडयेक सांगो हांव म्हजो दिसपटो जो पुरो दीस वावर कोत्ता दिसाचो वावर हो म्हज्या कुटुंबा पासत आहा हांव म्हजी जी सगळीं वावर कामां कोत्ता ती कुटुंबा पासत आहा पूण आमी आमकांच विचारुया आमी आमचो हो वावर केला खरो पूण ह्या कुटुंबा साठी कितलो वेळ हांवें दिला
ओ हांव फकत दुडू लागीं करूच्या पासत ओ ऐशो आरामाचें जिवीत म्हाकाच न्हय पगोर म्हज्या कुटुंबांतल्या हर एक वावराड्याक हर एक मनशाक मेळोवच्या पासत हांव वावर करून आसा करो पूण म्हजें ध्यान मन दुडवाचेर आहा वो म्हजें ध्यान मन म्हज्या कुटुंबाचेर आहा. जेन्ना प्रितीच्या भयणान बाबानू ह्या आधुनीक संवसारान ही आमची कुटुंबाचेर येदे व्हडलें संकट आयलां जाल्यार इग्रोज मात एक वडील ह्या नात्यान आमकां जण एकल्याक सांगूंक सोदता की पोत्तून एक पावट तुमी तुमच्या जिवितान ह्या कुटुंबाचेर तुमचें ध्यान मन दवरात आनी ह्या कुटुंबा सोबे आसलेलें तुमच्या जिवितांतलें महत्व वळखून घेयात. यू शूड नो द इम्पॉर्टन्स ऑफ फॅमिली इन युअर लायफ. आनी जेन्ना प्रितीच्या भाव भयणीनो इग्रोज मात आमकां ही आमचें कुटुंबीक जिवीत फलादीक करूच्या पासत सबळ करूच्या पासत तें पवित्र करूच्या पासत आनी खुशाल बरीत करूच्या पासत आमकां शिडकायता. प्रितीच्या भाव भयणीनो वेळा काळार पाप साहेबा वरवीं आमच्या मुणयारान वरवीं पाद्रीन वरवीं आमची कुटुंबां नवसणी करूंक आमकां आदार दिता. आमी पळयता गेलीं 50 वर्सां आनी अदीक इग्रोज मातेचे जे पाप साहेब जावन गेले भाग्योन जुवांव 23 ताचे उपरांत पावलू 6 भाग्योन जुवांव पावलू 2 ताचे उपरांत आयलो बेनेडिक्ट 16 आनी आतांचो पाप साहेब फ्रांसीस हे जण एकले आपले पॉन्टिफिकेट सुरू करतना आपले मिसांव एक पाप साहेब ह्या नात्यान सुरू करतना पयले सुवातेर आमची कुटुंबां नवसरूंक आमकां आपयतात. जाल्यार हो पाप साहेब फ्रांसीस सुरवातेकूच 2013 सालान जेन्ना पाप साहेब जालो तेन्ना रोखडोच ताणें आमकां सगळ्यांक कुटुंबाचेर नियाळ करूंक उलो मारलो. आनी 2014-2015 सालान 2 परिशदो जाल्यो आनी ह्यो 2 परिशदो कुटुंबीक जिविताचेर आसल्यो. आमकां जण एकल्याक ताणें पत्रकां धाडलेलीं प्रश्न धाडलेले आनी आमकां आमच्या फिरगजेन ह्या प्रश्नाची उतरां बरोवन आमकां धाडूंक सांगलेलें. 2015 सालान हांव बेंगलोरसून अभ्यास करून येयल्लो तेन्ना हांवेनूच हे प्रश्न हर एक इगर्ज आनी सिंधुदुर्ग दियासीसच्या धाडलेले आनी तुमी जण एकल्यान ह्या प्रश्नाची उतरां बरयलेलीं. आनी ताची नियाळ केल्या उपरांत 2 वर्सां उपरांत पाप साहेबान आमकां एक महत्वाची शिकवण दिली आनी ती शिकवण जावन आसलेली आमोरीस लेतिसिया, मोगाचो उल्हास, द जॉय ऑफ लव. आमकां जण एकल्याक आमच्या कुटुंबान हो मोगाचो उल्हास अनुभवूंक जाय. आनी जेन्ना आमी हो मोगाचो उल्हास अनुभवता तेन्ना हो मोग आमी पेल्याक वांटूंक जाय. चड करून आमच्या कुटुंबांतल्या बाकीच्या मेंबरांक सभासदांक तो मेळोंक जाय. आनी हयूच पयलें शुभवर्तमानाची परगोटणी सुरू जाता. आमकां भायर वचोन शुभवर्तमान परगोटची गरज ना. पयले सुवातेर आमकां हें शुभवर्तमान आमच्या कुटुंबान आमच्या घराब्यान परगोटूंक जाय, आमच्या भाव भयणांक परगोटूंक जाय, आमच्या भुरग्या बाळांक परगोटूंक जाय, आमच्या माय पायक परगोटूंक जाय. आनी तेच भाशेन एका गांवान एका बायलेक आनी बायलेन आपल्या गांवाक हें शुभवर्तमान परगोटूंक ही चीट अपोस्टोलीक चीट आमकां आपयता. पाप साहेब अयूच रावना. बगोर 150 वर्सां जेन्ना बागेवन झुजेक ह्या सगळ्या संवसाराचो आस्कारी करतात ताची परब ताचो योग पळोवन ताची संदी घेवन पाप साहेब आमकां ह्या वर्सा बागेवन झुजेचें वरोस सोंबरोवंक आपयता. पायस 9 हो पाप साहेब बागेवन झुजेक आख्ख्या संवसाराचो जेन्ना ताणें आस्कारी केलो ह्या वर्सा ताका 150 वर्सां काबार जातात. आनी ही संदी घेवन पाप साहेब आमकां एक खेरी दुसरें एक पत्र बरयता. पात्रीस कॉर्दे एका बापायच्या काळीज ओळखूंक आपयता. आनी ह्या चिटीन बागेवन झुजे हे नाजरेच्या कुटुंबान कसो जियेलो आनी आमी जण एकल्यान आमच्या कुटुंबान कशें जियोंक जाय हाचे पासत बागेवन झुजेचें एक उत्तम उदाहरण आमच्या मुखार दवरता. आनी ह्या बागेवन झुजेचेर नियाळ करतना खेरीत भाशेन 8 वेगवेगळ्या शब्दांसून ताची आमकां वळख करून दिता. पयले सुवातेर आमकां तो सांगूंक सोदता की हो झुजे मोगाळ बापूय आसलो. तो न्हय फकत मारयेक मोगाळ आसलेलो बगोर जेजूकूय मोगाळ आसलेलो. आनी हो ताचो मोग आमी आयच्या वांजेलांत आजच्या शुभवर्तमान आयकला. भोव थोड्या उतरांनी बागेवन झुजेची आमकां वळख करून दिलेली आहा.
सायबीण मांय विशीं आमकां इतली अपुरबाय आहा, जशे भाशेन देवान सायबीण मांयक आपली येवजण उक्तापी केली, तेच भाशेन मातेवाच्या शुभवर्तमानान सर्वेस्पोर देव बागेवन जुजेक आपली येवजण उक्तापी कोत्ता. आनी जे भाशेन सायबीण मांयन सर्वेस्पोर देवाची येवजण आपल्या जिवितान पुर्ती केली, ते भाशेन बागेवन जुजे देखून आपल्या जिवितान देवाची येवजण पुर्ती करता. म्हणून बागेवन मातेव आपल्या शुभवर्तमानांसून आमकां उक्तापे कोत्ता. जाल्यार प्रितीच्या भयणान बाबांनो, हो जुजे न्हय फकत मोगाळ आसलो, बगोर तो एक ओबिडियंट आज्ञाधारक बापूय आसलो. उठलो, वच, आनी तो गेलो. इजिप्ताक तुका वचोंक जाय म्हटल्यार तो उठलो, सायबीण मांयक आनी बाळका जेजूक घेतलें आनी तो इजिप्तान घेतलो. कितलो आज्ञाधारकपणा ताचे जिवितान आसलो. आमकां जर आयज देवाचें उतर सांगता हें करूं नाकाय, वो हें तुवें करूंक जाय, जाल्यार कितल्या उदार काळजान आमी हें देवाचें उतर आयकोंक आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोंक तयार आसा. आमकां बागेवन जुजे आपल्या जिवितांसून आमी कशे भाशेन आज्ञाधारकपणां दवरूंक जाय, कशे देवाच्यो आज्ञा आमच्या जिवितान पाळूंक जाय हाचें उत्तम उदाहरण दिता. तिसरे सुवातेर बागेवन जुजे आमकां आमच्या जिवितान देवाची येवजण स्विकारूंक आपयता. इज अ स्विकारणारो बापूय. देवान जी कितें येवजण ताचे मुखार दवरली ताणें ती मानून घेतली. कितें आमच्या जिवितान जायते अशे कश्टात, जायते अशीं अदृसां आयल्यान, जायती अशी भिरांत आयल्या जशी बागेवन जुजेच्या जिवितान आयली. आयच्या शुभवर्तमानान आयकल्या कशे भाशेन ताच्या जिवितान ही भिरांत आयली. पयले सुवातेर अशी भिरांत आयली जंय ताका सायबीण मांयक जी गोरबेस आसलेली अशा चलयेक आपल्या जिवितान आपली पोतीन म्हूण मानून घेवचें आसलें. खंयचो दादलो आपल्या जिवितान अशा भुरग्याक, अशे चेडवाक आपली पोती म्हूण मानून घेतलो जी ऑलरेडी, जी आदी फुडेंच गर्भेस आसा. आनी बागेवन जुजे एक नितीवन मनीस आसलो. ताका जाय आसलें जाल्यार पवित्र शास्त्र आमकां सांगता तो गुप्ती सोडूंक तिका सोदतालो. पूण जेन्ना देवान ताका आपली येवजण उक्तापी केली, बागेवन जुजेन तें स्विकारलें. आमच्या कुटुंबान अशीं जायतीं कश्ट आनी आव्हानां येतात. कितें आमी बागेवन जुजे भाशेन आमच्या जिवितांत ती स्विकारूंक, मानून घेवंक, हे देवाची येवजण आहा हांव ती मानून घेता म्हूण मानून घेवन आमचें जिवीत, कौटुंबीक जिवीत फुडें व्हरूंक बागेवन जुजे आमकां एक उत्तम उदाहरण जाता. चवथे सुवातेर बागेवन जुजे आमच्या साठी एक धाडसी बापूय जाता, करेजियस फादर जाता. पळयता हांव आमी बेतलेमांतसून इजिप्तान कशे भाशेन ताणें सगळ्या आव्हानाचेर धाडस आपल्या काळजान दवरून सायबीण मांयचो आनी तेच भाशेन जेजूचो सांबाळ केलो. आमच्याय जिवितान जायते अशे कश्ट आयल्यात, पूण कितें आमचें ही धाडस आमी सर्वेस्पोर देवा सोवे दाखयला. बागेवन जुजेन आपल्या जिवितान हें धाडस सर्वेस्पोराचेर आपलो नीज बावाट दवरून दाखयलें. आमकांय बागेवन जुजे ह्या असल्या आव्हानाच्या वेळार एक धाडसी बापूय जावंक, एक धाडसी आवय बापूय जावंक, वडील जावंक, एक भुरगें जावंक, एक तरणाटो जावंक आमकां आपयता. जाल्यार होच बागेवन जुजे आमच्या साठी एक बरो कामगार कसो एक उत्तम उदाहरण दिता. ही इज कॉल्ड द पेट्रन ऑफ वर्कर्स. मायाच्या पयलेर आमी ह्या बागेवंताची परब करता. बागेवन जुजेची 2 परब्यो आमकां आसात. सायबीण मांय चौपती 19 मार्चाचे 19वेर आनी मायाच्या पयलेर आमकां बागेवन जुजे एक वावराडी म्हूण आमकां परब करूंक इग्रोज मात आपयता. जर वावर ना जाल्यार आमकां वालोर ना. जो मनीस ह्या समाजान वावर करिना असल्या मनशाचेर आमी खंयच्याच दोळ्यांनी कसले नदऱ्यो घालता ते आमी जणेकली जाणो. जर आमच्या जिवितान ह्या वावरा वरवीं जर आमकां आमचें अस्तित्व मेळटा, आमची डिग्निटी मेळटा, जाल्यार बागेवन जुजे आमकां दाखोवन दिता की आमच्या जिवितान जेन्ना आमी वावर करतना न्हय बरो वावर ओ उचलो वावर ओ व्हायट कलरचो जॉब, ब्लू कलरचो जॉब, म्हाका दिल्लो वावर हांव फलादीक करतलो. बागेवन जुजेन आपल्या जिवितान न्हय फकत सुताराचें काम केलें, पूण एक बापूय ह्या नात्यान जेजूक ल्हानाचो व्हड केलो. सायबीण मांयक तिच्या आव्हानाच्या वेळार जेन्ना तिच्याय जिवितान तिका देवाची येवजण पुर्ती करूची आसली त्या वेळार ताका सांगात दिलो. आमी पळयता हो बागेवन जुजे आमचे साठी आमकां आमच्या जिवितान एक वावर करतना एक उत्तम आदर्श जाता.
जाल्यार शेकी आमी ओळखून घेता की हो भाग्योन जोजे शांतपणे आपलो वावर कोत्ता, कोणाकूच कळोंक दिना आपलें महत्व. And therefore we are called to work in the shadows. जंय लोक आमकां पळयनात त्या सुवातेर आमकां वावर करूंक आपयलेलें आहा. न्हय म्हाज्या नांवांक म्हाका नांव मेळोवचें पासत, म्हाका फेम मेळोवचें पासत, 4 लोकांनी म्हाका पळोवचें पासत आनी 4 लोकांनी म्हजे विशीं आनीक 4 लोकांक सांगोवचें पासत म्हाका वावर करूंक आपयलां. बगोर जी देवान येवजण म्हाजे साठी मांडल्या त्या येवजणे प्रमाणे म्हाका वावर करतना हांव म्हजो वावर पेल्याक दाखोवचें पासत न्हय, पूण हांव विश्वासी चाकर जावचें पासत हांवें करूंक जाय म्हूण भाग्योन जुजे आमकां दाखयता. जेन्ना ह्या सगळ्या ताच्या शेगुणाची नियाळ करतना आमकां 2 म्हत्वाच्यो वस्तू वळखूंक जाता आनी तेच आयची परिशद आमकां जण एकल्याक बाळगूंक, आमच्या काळजान बाळगूंक आमकां आपयता. पयले सुवातेर आमी जण एकल्यांनी आयकोंक तयार आसूंक जाय आनी दुसरे सुवातेर आमी एकामेका बराबर सांगाता चलोंक आयती आसूंक जाय. ह्या परिशदेचो विशय आसा सिनड, म्हटल्यार आमी एकामेका बरोबर चलोंक आयती रावंक जाय. ह्या फिरगजेंत, ह्या भावाट्टी जिवितांत, ह्या आजगांव ह्या सुवातेर जेन्ना आमी चलता तेन्ना म्हज्या सांगाता कोण आसा? ह्या प्रवासांत म्हाका म्हाजे सांगाता आसतना हांवें खंयच्या अशा मनशांक पयस दवरला ज्या वरवीं म्हाका तांच्या सांगाता प्रवास करूची इच्छा ना, म्हाका मन ना तांकां म्हज्या प्रवासान सांगाता घेवंक. ही परिशद प्रितीच्या भयणान बाबांनो आमकां दाखोवन दिता की आमकां सगळ्यांक हो प्रवास दिल्लो आहा. ह्या संवसारान आमकां जण एकल्याक ही यात्रा करूची आहा आनी ही यात्राची शेवटाक आमी सगळीं सर्वेस्पर देवाशी पावतले हांव. पूण ह्या यात्रेंत हांव जेन्ना चलता तेन्ना कोण कोण म्हाजे सांगत आहात, कसले ते बरे अनुभव म्हजे सोबे आहात, कसले अडचणी हांवें म्हज्या प्रवासान अनुभवल्यात. आयज इग्रोज मात तुमचो ताळो आयकोंक सोदता. आयज पर्यंत इग्रोज मात तुमकां शिडकायताली, तुमकां शिकवण दिताली. आयज इग्रोज मात आमकां सांगता, चड करून पाद्रींक, बिस्म साहेबाक, पाप साहेब खूद आपले जिवितान तुमच्या सोबे आसलेले ओत्रेक, तुमचे सोबे आसलेले हुस्के, तुमचे विचार सजमून घेवंक सोदता. द चर्च वॉन्ट्स टू लिसन टू यू. कितें तुमी तुमच्या काळजान आसलेले ओत्रेक तुमच्या विगाराक ह्या इग्रोज मातेक सांगोंक तयार आसात? कसलेच भेन नासतना, कसलीच खंत बाळगी नासतना, कसलोच विचार बाजूक दवरून जो तुमकां सांगोंक उक्तेपणी स्वतंत्रताय दिना तो विचार बाजूक दवरून आयज उक्त्या मनान इग्रोज मात तुमकां उलोवंक आपयता. स्पीक, उलयात. जे वरवीं इग्रोज मात बापूय ह्या नात्यान तुमचे कश्ट वळखून घेवन तुमच्या कश्टांत तुमच्या सांगाता चलता ही भावना तुमच्या काळजान पुत्तून रोवंक आपयता. जाल्यार इग्रोज मात न्हय फकत आपल्या इगर्जेच्या जिवितांत ही आध्यात्मिकता जियोंक आपयता, बगोर होच विचार आमच्या खाशा कौटुंबीक जिवितांत देखून आमकां बाळगूंक आपयता. जर इग्रोज मात सांगता की हांव तुमकां आयकोंक सोदता, जाल्यार आमी आमच्या कुटुंबीक जिविताची नियाळ करतना विचारुया, कितें हांव म्हज्या घरकारणींक, घरकाराक, भुरग्यांक, म्हज्या माय पायक आयकता? डू आय लिसन टू माय ओन फॅमिली मेंबर्स इन माय वेरी फॅमिली? बागेवन जुजे आयकतालो, तो देवाक आयकतालो. ताणें सायबीण मायच्या कुसव्यान बाळक जेजूचे कश्ट ते देखून ताणें आयकले, सायबीण मायचे कश्ट ताणें आयकले आनी देखून तो एक बरो बापूय जावंक पावलो, शेगुणान बोल्लोलो बापूय जावंक पावलो. आयज आमकां जण एकल्याक शेगुणान बोल्लेलीं मनशां जावंक आपयलेलीं आहात आनी हे शेगूण आमची कुटुंबां नवसरतले. जाल्यार आमोरीस लेतिसियाचें कुटूंब म्हटल्यार कितें? आमोरीस लेतिसियाचें कुटूंब म्हटल्यार सोमेस्तांनी शुभ वर्तमाना प्रमाणे, शुभ वर्तमानांतल्या शेगुणा प्रमाणे आमची कुटुंबां नवसरलेलीं. आनी बागेवन जुजे आमचे साठी एक उत्तम उदाहरण जाता शेगुणान बोल्लोलो, जो आमकां देखून आमच्या जिवितान ही नवसरणी घडोवंक आपयता. आनी देखून आज जेन्ना आमी ह्या बागेवन जुजीचे जिविताची नियाळ करता तेन्ना
दोन महत्वाचे संदेश काळजान दवरून घरा वचोया. पयले सुवातेर आमी एकामेकाक आयकोंक तयार जावया. ईच वन हॅज गॉट टू से समथींग. प्रत्येक मनशाक जावं तो सुपुल्लें भुरगें, त्या भुरग्याक देखून कितें तरी सांगोंक आसा. आनी चड करून भाग्योन बेनेडिक्ट म्हणटा की सर्वेस्पोर देव सुपुल्ल्या भुरग्यां सोवे देखून आपली येवजण उक्तापी करता. आनी देखून जेजू शुभवर्तमान म्हणटा, सर्वेस्पोर देवा हांव तुका आर्गां दितां, कित्याक तुवें ह्यो व्हडल्यो वस्तू सुपुल्ल्या भुरग्यांक उक्ताप्यो केल्योय. आमच्या जिवितान जायती अशीं, आमच्या कुटुंबान जायती अशीं आमी सुपुल्लीं म्हूण तांकां पाचारता. तांचे सोवे कांयच वालोर ना, तांकां आमी कांयच म्हत्व दिना. आयज कितें आमी तांकां आयकोंक तयार आसा? तर ही परिशद आमकां न्हय इगोर्ज मातेन एकामेकाक आयकोंक, बगर आमच्या समुदायाच्या जिवितान एकामेकाक आयकोंक आनी तेच भाशेन आमच्या कुटुंबान देखून एकामेकाक आयकोंक आपयता. कितें आमी आमच्या कुटुंबान एकामेकाक आयकोंक तयार आसा? जर आमी एकामेकाक आयकली जाल्यार आमच्या कुटुंबांतलीं जायतीं आव्हानां ह्याच सुवातेर काबार जातलीं. आनी दुसरे सुवातेर आमकां आपोवणें आहा एकामेका बराबर चलोंक. आयज जेन्ना ही परिशद आमकां सगळीं सांगातां चलोंक आपयता, तेन्ना आमी विचार करुया, आमी आमच्या वाड्यान एकामेका सांगातां चलता? जायते अशे भाव भयण आहात जे आपलो विचार मानून घेवंक ना म्हणून ह्या समुदायाच्या विरुद्ध गेल्यात. वाड्यांसून तांकां आमी भायर दवरलां, वाळीन घातला तांकां. कित्याक? ती फामील आमचे विचार मानून घेयना. आमी आमच्या कुटुंबाची नियाळ करुया. कितें आमच्या कुटुंबान आमी सगळीं एक कुटुंब म्हणून सांगातां चलता? ही परिशद प्रितीच्या भयणान भावांनो आमकां एक म्हत्वाचो विशय आमच्या मुखार दवरता. ह्या तिसऱ्या सहस्रांतलें 3rd मिलेनियमांतलें ही आमचो समाज, समुदायाचें जिवीत आनी इगोर्ज मातेचो मार्ग जावन आसा परिशद. जर आमी एकामेकाक आयकलें आनी एकामेका बराबर चल्ल्या जाल्यारूच जेजूचें शुभ वर्तमान ह्या संवसाराक आमी फाकोवंक पावतले. आनी ह्या वरवीं आमची कुटुंबां आमोरीस लेतिसियाची कुटुंबां जावंक पावतलीं. जाल्यार ह्या मिसा बलिदानान भाग्योन फ्रांसीस सावेराच्या मध्यस्थीन मागोया आमची कुटुंबां, ह्या आजगांव फिरगजीतलीं कुटुंबां आमोरीस लेतिसिया कुटुंबां जावंक पावंक आनी भाग्योन जोजेची शिगूण आमच्या कुटुंबासून हेर लोकांक दिसूंक पावंक. आमेन. आमी उबी रावया आनी आमच्यो किरकोळ गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी भाग्यवान जुजेच्या गुणाचेर लक्ष घालून आपल्या हाताखाला आसलेल्या कुटुंबाची सेवा करून आनी आमची कुटुंबां आमोरीस लेतिसिया कुटुंब जावं देवाच्या उतरांतल्यान शिकवण दिवंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपणाक एक कुटुंब आसा म्हूण ओळखून पोरजेची सेवा करतना सगळ्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अडचणींक सांपडलेल्या कुटुंबा सेवेक दया दाखोवंक पावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. क्रिस्ती कुटुंबाच्या वांगड्यांनी भाग्यान जुजेच्या जिविताचेर नियाळ करून ताचे गुण आपणावूंक आपली कुटुंबां मोगाच्या आनंदान भरलीं कुटुंबां करूंक कृपा आनी बळ फावो जावंक बापा लागीं मागुया.
जेसूच्या नावान बाबा हे मागणे कोतां तुका. कोश्टदुखीन अडचणीन आनी वादळ मोळांक सांपडलेल्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलो स्थिर भावात देवाचेर सांबाळून आनी ताच्या आकांताच्या वेळार फावो तो आदार आमच्या उदारपणान फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बाबा हे मागणे कोतां तुका. कोविड-19 ह्या पिडेक लागून जायतीं कुटुंबां वेगवेगळे तरेचे प्रश्न आनी अडखळी उप्रासल्यात. असल्या वेळार असल्या कुटुंबाचेर जिवीत देवाच्या हातान घालतना भाग्यान जुजेच्या गुणांनी भरलेल्या मनशांक उदेशी कश्टान आनी पिडेन सांपडलेल्या कुटुंबा सवें बरेपण दाखोवंक बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नावान बाबा हे मागणे कोतां तुका. आमच्या खाजगी गरजा खातीर मागोया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, भाग्योन जुजैक तुवें ह्या संवसाराचो आस्कारी केलोय. भाग्योन जुजेन आपल्या जिवितान तुवें आकारलेली येवजण पुर्ती करूंक आपणाकूच ओपून दिलें. ताच्या जिविताचेर नियाळ करून ताणें जियेल्ल्या शेगुणा वरवीं आपलें जिवीत फलादीक केलें. ते भाशेन आमी देखून आमची जिवीत फलादीक करूंक त्या शेगुणांनी आमकां भर आनी ह्या वरवीं आमची कुटुंबां आमोरीस लेतिसियाची कुटुंबां जावंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत क्रमांक 145 पान क्रमांक 90, हिम नंबर 145, पेज नंबर 90. जेजू निवडलेली ताचे कोण आपले वासरो ताणे बसून आमच्या जेजू आमच्या काळजाची भेट कोता. बापा मागून घे तुझ्या मनाचो म्हज्या भावा भयणीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मानाकडे आमच्या त्या पयसुच्या देवान सगळे स्पॉट मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक हो वाखाणणेचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आतांच्या आनी फुडल्या वायटांतली आमकां निवार. आनी जशें भाग्यवंत गोवळ्यांनी आपल्या हिंडाची जतनायेन सेवा केली तशेंच आमा सोमेस्तांक आमच्या गोवळ्या सांगाता त्याच हिंडाचे सेवक आमचें जिवीत भेटोवंक करपा दी. हें आमी विश्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजो उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस सावेर तुज्या भक्ताच्या मानांक ही परबेची तयारी करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स आमी तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तशे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, ऑल्वीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका तूं प्रितीमोखान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आनी साकोनी हे फिगोजेंतान मरण गेलेल्या जणेकल्या
आमच्या भावडींची काकलूत कर. तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेलाय. जशी पवित्र स्नाना वरवीं शेज बाराबर ती मेली, तशीच ताशे बाराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यात तेरा आमच्या भावडींची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पर सोडीत मोकामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आनी ह्या फिगोर्जेन रावतल्या सणेकल्या कुटुंबाची दया करून आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुसे ती सपोती, भाग्योन दोन दुता आनी सोर काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. येशू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. सोमया जेजून आमकां सगळ्यांक देवाक आमच्या बापा म्हूण उलोव मारूंक आपयलां आनी ह्या वरवीं आमी सगळीं एक कुटुंबाची जाता. ह्यो भावना आमच्या काळजांत दवरून सोमयान शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सोमये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये पोरमांनी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. आमी एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या ती म्हजी बरोवची म्हाका फावना, पूण तुज्या क्रोधान म्हाका भलायकी मेळटली. Sovereign,
आमी सगळीं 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 जेसू आमचो व्हडलो भाव आमी सगळीं ताचो बापूय आमचो भाव आमी सगळीं ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सगळीं ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सगळीं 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 आत्मोदिला सोडलेल्या आमी सगळीं ताची देणी वेगवेगळी आमी सगळीं सगळ्या रूपेची सुचे आमी सगळीं सगळ्या रूपेची सुचे आमी सगळीं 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 सोमेसा बी भाव भयणी आमी सगळीं एका जिवान बोललेली आमी सगळीं एका जेवणात पोसलेली आमी सगळीं एका जेवणात पोसलेली आमी सगळीं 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 प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या भोवमोगाळ बापा, भाग्यवन फ्रांसीस सावेराच्या काळजान पेटलोल्या तुज्या मोगान तांबोन आसलेल्या कोश्टा वावरावनी ताणें तुजे पवित्र सोबे खातीर आपलो जीव करचिलो. आमी आतां घेतला त्या संस्कारा वरवीं तोच मोगाचो उजो आमच्या काळजांनी पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Queridos vecinos, hoje é dia de nós.
खायलो वाडोवका किरायशा मिसाची आनी नव्याची मांडावळ सांबाळ्ळ्या देखून तेच भशेन मोशे देनवास फादर आलेक्स डिमेलोक बिजी आसुनी आनी इतलो वावर आसुनी आतां आनीक सिनडाचो वावर ताचे दिल्ली आसा कित्याक तशें करूंक जाता ताची कॅपेसिटी आसा आनी देखून ताका आनी इल्लो वावर दिलेलो आसा तरी सावन आमचे मोदें येवन आमचे खातीर हे मीस भेटयलां आमचे खातीर देवाचें उतर परगटलां आनी अदीक करून तातूंत सिनडा विशीं आमकां इल्ली म्हायती दिल्या देखून फादर हांगा हाजीर आसलेल्या आमच्या सगळ्या भाव भयणींच्या नांवान आमी तुमकां देन वाचता आनी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच 3 तारखेक आमच्या फेस्ताक तुमी येवचें म्हणून आमी आतांच आमंत्रण दिता थँक्यू फादर फाल्यांची मांडावळ जावन आसा बरड तिरोडा आनी नानोज हांची केरेज भाशेन तुमची वाचपां तुमी घेवन वयची आयज कोण तरी न्यूज पेपर घेवन आयलेलो की 500 वर्सांचे वयर आनी गरबेस आसा त्या वस्तुऱ्यांक देव मंदिरांनी प्रवेश मेळचो म्हणून 2 वस्तू आसात भितर पयली वस्तू ते जे कोणी 2 इंजेक्शनां घेतल्यान जे कोणी 2 वॅक्सीन घेतल्यात तांकां दुसरे सुवातेर आजून तो GR आमकां येवंक ना न्यूज पेपरान आयला GR आयल्या उपरांत आमी तें करुया पूण भुरग्यां विशीं आजून कांय सांगूंक ना देखून आमी आसा तें पाडया देव बरें करूं निमण्या आशिर्वादा खातीर आमी उबी रावया सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोरपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आमच्या साफ्रासीच्या वेळा उदेनूस वाडायला घरा बोलादी तूं आदारा आमच्या गांवान आमच्या घरा आमच्या साफ्रासीच्या वेळा उदेनूस वाडायला घरा बोलादी तूं आदारा आमच्या गांवान आमच्या घरा माय बाप गोडा सोडून आयलो खरो बाबाक आमकां हाडलो खोशून घालून कोय गोड केलो आमचे मोदें सोडून गेलो आमच्या साफ्रासीच्या वेळा उदेनूस वाडायला घरा बोलादी तूं आदारा आमच्या गांवान आमच्या घरा आमच्या साफ्रासीच्या वेळा उदेनूस वाडायला घरा बोलादी तूं आदारा आमच्या गांवान आमच्या घरा